जिरेमियास 48वो आविसूर मोहबा आड़ बाकीता मोहबा विशी सर्वेस्पोर इज्रायलाचो देव अशें सांगता। नेबोचे कोटा कोटा ताचे घट्टान केला। क्रिया हाइमाग लोजेक गाली ते दुस्मानाच्या ताब्यान पडले। कोटांत सगली लोजूच ताचो सत्यानास जाला। मोहबाची वडवीक उबोन गेली। एशबोन नोगरांत तांणी गुडमेल करून ताचें निसंटन करूंक थारायली। चलात राष्ट्रां मदलें ताका नाच करुया आनी तुमी पिशांच्या नोगरांत रावतल्यानू तुमी गोपचूप पडटल्यात। तरवार तुमची पाट सोडची ना। आयकात होरोनायमा थावन लोक अशी बोब मारता। घट्टान सारको विद्वास मोहबाचो नाश जालो। ताच्या बाळकांच्यो बोबो उयेली आयकूं येतात। रडत रडत लुहिताचो चडाव ती काडटात। होरोनायमाई माचे देवतेर विद्वासाची किडोंच आयकूं येता। पळून वचात तुमचो जीव राखूंक पळून वचात। रान गाडवा वाशेन ओरोण्यांत धावून वचात। तुज्या कोटाचेर आनी तुजे गिरेस्कायेचेर तुवें विस्वास दवरलोय, पूण तुकाय धरून बांदून व्हरतले तुमचो देव केमोस आपल्या पुजाऱ्यां आनी कुंवरां बराबर परदेसान वेतलो। दोर एका नोगराचेर लूट मारपी देवून येतले। कोणूच सुटचो ना, फाळक्याचो नाश जातलो आनी मैदान लुटीक सांपडटली अशें सर्वेश्वरान सांगला। मोहबाक पाकटे दियात, ताका उडून वचूं दी, कित्याक ताची नोगरां पाड पडटली आनी थंय कोणूच आनीक रावचो ना। जी कोण सर्वेश्वरान दिल्लें काम बेफिकिरीन करतात तांचेर शिराप पडू। जी रगत वारोयना जावंक आपली तोरवार राखून दवरतात तांचेर शिराप पडूं। आपल्या तरणाटपणा अर्थावन मोहाब सुस जियेलो। सोऱ्या भाशेन आपलेच मुरीचेर बसून आसलो। केन्नाच ताका गाळून दवरूंक ना, कदीच तो परदेसान पावूंक ना। देखून ताचो स्वाद तसोच उरलो। ताचो दोम दोम केन्नाच बदलोन वचूंक ना। ह्या पासत ताका घालूंक हांवें गाळ पियांक धाडपाचे दीस येतात, उलयता तो सर्वेस्पूर। ते ताचे सगळे कळशे रिते करून सोडटले आनी ताचे सोऱ्याचे धाबे फोडून तांचे कुडके करून उडयतले। जशें इज्रायलाच्या घराण्यान बेतेल देवाचेर आपलो विश्वास दवरलो आनी हाणें ताका लोजेक घाल्लें, तशें आतां मोहबाक तांचो देव केमोस लोजेक घालतलो। आमी वीर लडायेंत धिरादीक झुजारी आमी अशें म्हणूंक तुमकां कशें फुटवता? मोहबाचो नाश करपी ताच्या नोगरांचेर चडून गेलो। तांच्या विचलोल्या तरणाट्या सैनिकांक गोरवां भाशेन सोजीत मारूंक व्हरतात। उलयता तो राजा, ताचें नांव सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर। मोहबाचें निसंटन लागीं पावलां। ताचो सत्यानास वेगीं वेगीं धांवून येता। ताच्या शेजाराक रावतल्यानू ताका वळखतल्यानू ताचे पासत दूख करात अशें म्हणात। कशी म्हूण मोडोन पडली ती बलिश्ट बेतकाटी, ती तेजवंत राजकाटी कशी म्हूण मोडोन गेली? दिबोनाचे पोरजे तुज्या वैभवी सियासणा थावन सकला देव, सुके कोरदे जमनीर बस, कित्याक मोहबाचो नाश करपी तुजेर लडाय करूंक फुडें सरला। तुजी कोटां ताणेन मोडून उडयल्यात।
आरोणाचे पोरजी रस्त्याचे देगेक उबी राव आनी राकोण कर पळापळ करतल्यांक आनी कूस मारतल्यांक विचार कितें जालां रे. मोहबाक मोडून उडयलो आनी लोजेक घालो रोडात आनी किळोस मारात मोहबाचें पाड जालें अशें आर्नोन नदीची धोडेर आसलेल्या गांवांनी बोब मारून सांगात. देवली म्हणसुबी सपाट मैदानार तशेंच होलोन झाजा मेफात दिबोन नेबो बेत दिबलाथाय क्रियाथाय बेत गामूल बेत मेओन ह्या नोगरांचेर तेच परी क्रियोत भोजरा ह्या नोगरांचेर आनी मोहबाच्या आयशिल्या पयशिल्या नोगरांचेर म्हणसुबी देवली. मोहबाचे शिंग कातरून उडयली ताचो बावळो मोडून उडयलो उलयता तो सर्वेस्पूर. ताका धेबदो करात उरमोटायेन तो सर्वेस्पराचेर कल्पला मोहब ओंकतलो तातून तो आपुणूच लोळतलो आनी आपले पाळयेन लोकांक खेळण्याचो माल जावंक पावतलो. इस्रायलाची गजाल काडटालोय तितलेय पावटी तुजी तोकली हालोवन वेतालोय मरे तूं. अशें करपाक तुवें ताका चोरां मदें केन्ना तरी दल्लय कितें. मोहबांत रावतले न्हू नोगरां सोडून दियात खोडपांनी रावूंक वचात आमी करून रावलोल्या पाताळाच्या कोडशाचेर पारवे आपले घोंटेर करतात तशेंच तुमी करात. मोहबाच्या गोरवाची आमी गजाल आयकल्या तो एकदम गर्विश्ट केदी म्हूण ताची उरमोटाय कसलें गर्व कसली ताची मिजास कितलें गोरवान भरलोलें ताचें काळीज ताची हुरमोटाय कितली ती हांव जाणू उलयता तो सर्वेस्पूर. पोलकी ताची बोडाय पोलकी ताची कामां देखून हांव मोहबा पासत रुदोन करतां आख्या मोहबा पासत व्हडल्यान रोडटां आनी कीर हारेसाच्या लोकां खातीर हांव विलापतां. जाजेरा पासत हांव रोडटालो ताचे वन वदीक तुजे पासत हांव रोडटा सिबमाच्या दाका मोळ्या तुज्यो खांदियो जीव नासलोल्या सागोरा पेल्यान पावलोल्यो जाजेरा पुर्यान त्यो पावतल्यो. पिकलोल्या शेताचेर तशेंच पिकलोल्या दाकांच्या मोळ्यांचेर लूट मारपी देवून आयलो. मोहबाच्या शेतां मोळ्यांतले आनंद आनी संतोश उडून गेले. कोलंबियांतलो व्हांवतालो तो सगळो दाकांचो रोस हांवें बंद करून दवरला. खुशालकायेन दाखो म्हणूंक कोण आसचो ना खुशालकायेचो सगळो बोबाळ सोंपलो. एशबोनाच्यो आनी एलियालियेच्यो भोबो हुयेली जहाज पुर्यान आयकूं येतात. जोहार थावन एरो नाहीम आनी एग्लाता शेलिशिया एग्लात शेलिशिया पुर्यान किंवच्यो पावतात कित्याक निमरीमाची उदकां सुकोवन जमीन ओसाड जाली. आनी जी कोण मोहबान दोंगराचेर योदन भेटयतात आनी आपल्या देवाक धूप लासून वपतात त्या सगळ्यांचो हांव नाश करतलो उलयता तो सर्वेस्पूर. ह्याच पासत म्हजे काळीज मोहबा खातीर एका वेणुआ भाशेन रोडटा. कीर एरेसाच्या लोकां खातीर वेणुआ भाशेन दुकांनी रोडटा कित्याक ताणें पुजायल्ली गिरेस्काय विरून गेली. होय सगळ्यांनी माती तासल्यांत सगळ्यांची खाडां तासून काडल्यांत सगळ्यांच्या हातांचेर घावे केल्यात सगळ्यांनी आपल्या पेंटाक साकाफोटे बांदला. मोहबांतल्या सगळ्या घरांच्या पाटसांचेर आनी ताच्या रस्त्या नाक्यांचेर फकत रडणे आयकूं येता कित्याक हांवें मोहबाक
कोणाकूच नाका आसलोल्या मातयेच्या आयदोणा भाशेन फोडून ताची पूड केल्या. उलयता तो सर्वेस्पूर कितलो म्हूण ताचो चुरो जाला. रोडांत लोजेन बरोवन मोहाब पळून वेता. सगल्या ताच्या शेजाऱ्यांक मोहाब जाला. लोकांक खेळण्याचो माल शिरशिरो आट्टा तसलो जागो. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळयात कोण एकलो घोणी भाशेन झोंपयो मारता. मोहाबाचेर आपले पाकटे विस्तारता. ताची नोगरां दुस्मानान आपले स्वाधीन घेतली. ताची कोटां आपल्या ताब्यान केली. त्या दिसा मोहाबाच्या झुजाऱ्यांची काळजां पोरसुट वेणीक पावलोले वस्तरेच्या काळजा भाशेन जातली. मोहाबाचो नाश जातलो तो आनीक राष्ट्र कसो उरचो ना. कित्याक तो सर्वेस्पराचेर कळपलो. मोहाबांत रावतल्यान तुमकां आतां रावतात फकत कांपेरो फोण आनी फास. उलयता तो सर्वेस्पूर कांपेऱ्याक लागून पळून वेता ती फोणांत शेवटोन पडटली आनी फोणांतली भायर सरतीत ती फासाक सांपडटली. वय तांकां खास लावचें वरस येतलें तेन्ना हें सगलें हांव मोहाबाच्या माथ्यार घालतलो. उलयता तो सर्वेस्पूर थकोन आनी पुरो जावन पळून वेताली ती एशबोनांत आसरो घेवन थांबली. पूण एशबोना थावन उजो भायर सरलो. सियोन राजाचो निवास भोगभोगता आनी त्या उज्यान मोहाबाच्यो शिमोप्रियान गिरासल्यो आनी घडबोड करपी लोकांचे दोंगर लासून गेले. खोटा खोटा तुजे मोहाब केमोसाच्या लोकांचो सत्यानाश जालो. कित्याक तुज्या पुतांक परदेसांत व्हेले आनी तुज्या धुवांक कैदी करून गुलामपणांक पावयल्यो. पूण निमाण्या दिसांनी मोहाबाच्या कैद्यांक हांव परतून हाडटलो. उलयता तो सर्वेस्पूर हे सोगट मोहाबाग दिल्ले मुणसुबेचे फोर्मण. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.